निवडला गेलेला आहे आणि आमच्या समितीतर्फे दरवर्षी आम्ही जीवन गौरव पुरस्कार देतो। यंदा आम्ही जे जीवन गौरव पुरस्काराचे कामगिरी म्हणून ज्यांना आम्ही निवडलेले आहे ते म्हणजे 1987 साली आपल्या समाजाची जी परिषद झालेली होती महापरिषद, या परिषद सर पुढे बघा सर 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 पुढे बघा सर सर पुढे बघा काम केले, अथक परिश्रम केले आणि ती 2 दिवसाची परिषद त्यांनी घडवून आणली। त्यामध्ये त्यांनी सेवाचा वाटा उचलला ते म्हणजे वसंत पवार बोलीचे आणि त्याच्यानंतर दुसरे जे या पुरस्काराचे मानकरी आहेत ते म्हणजे आदरणीय समाराम दुर्गावकर सर, आपले सामाजिक दान त्यांनी दिलेले आहे। म्हणून यावर्षी आम्ही सगळे गोंयकारांक समस्त गोंयकारांक शुभेच्छा दिता। तशेंच आमचे बरोबर आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय येतात। आम्ही आज जेन्ना आम्ही आमचे फ्रीडम ऑफ स्पीच बाकी सगळे आम्ही म्हणतात, द वे वी लिव्ह अँड द वे वी मूव इज बाय द कॉन्स्टिट्यूशन। जे कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान बरयल्लें। समाजांतल्यान येवन सुद्दां आपले सगळे जाग्यार घालून बुद्धिमत्वान कॉन्स्टिट्यूशन तयार करप आनी ते कॉन्स्टिट्यूशन आदाराचेर भारत देशाची पूर्ण प्रगती कशी जावंक जाय, कशें लॉ येवंक जाय ताजेर सगळें उलोवप। आणि आज जेन्ना आमी नरेंद्र मोदीजी माननीय प्रधानमंत्री विकसीत भारताची भाशा उलयता तेन्ना खूब इम्पॉर्टंट आसा की कॉन्स्टिट्यूशन राखून आमी आमची वाटचाल फुडें घेवपाक जाय। ऑपोजिशन एक वाटेन जी तुटफूट उलयत असतात आणि संविधान खतरे में है, तांणी पयलें म्हाका दिसता स्वता वचून परत पळोवचें पडटलें तांणी कितल्या फावटी संविधान खतरेन घाल्लें तें। आणि बाबासाहेब आंबेडकराचें जे संविधान जे आमी आज पूर्ण देश पळयता तातूंत विकसीत भारत घडयता आसतना, विकसीत गोंय घडयता आसतना डबल इंजीन सरकार ते माननीय प्रधानमंत्री आनी हांगा आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या चालीक घेवन म्हाका दिसता खुबशें आमकां काम करपाची गरज आसा। आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय म्हाका दिसता सोशल वेलफेअरान भरपूर प्रगती हाडिल्ली आसा, जातूंतल्यान सगळ्या समाजाच्या अंतर्गत सगळ्या लोकां कडेन पावपाचो जो प्रयत्न आसा तोय खूब कौतुकस्पार्थ आसा। आनी म्हाका दिसता गोंय विकसीत करता आसतना सगळ्यांचो आमचो सहभाग आसतलो। हे तांचे जे विचार आशिल्ले ते फुडल्या जनरेशनाक व्हरता आसतना तातूंत तेच विचार फुडें व्हरपाचो आमचोय प्रयत्न आसता। सर पर्वरीम आंबेडकर भवन येता तेजे कितें आंबेडकर भवन हे पर्वरीम येतात आत्ता कळ्ळां म्हाका, मागीर उलयता सुद्दां। ओके डिपार्टमेंट अजून नवे नवे स्किमी करतात। आमची एक नवी स्कीम आसा ती सगळ्या लोकां खातीर पॅलिएटिव्ह केअर स्कीम आसा। पॅलिएटिव्ह केअर म्हणजे ज्या वेळार हॉस्पिटलान खंयचोय पेशंट आसता आनी ताजे म्हणजे अजून इम्प्रूवमेंट कांय जावपाक शकना तेन्ना दोतोर सांगता की ताका घरा व्हरात, कारण हांगा बेड ना किंवा बाकीचें जायना, कारण ताजें इम्प्रूवमेंट कांय दिसना। आनी ह्या वेळार फॅमिली खूब हातून भितर पॅनीक जाता की हाका घरा कडेन व्हरून ऑक्सिजन कसो लावप, ताका वाद्य कशें लावप किंवा ताका ड्रिप्स कशें लावप। म्हणून आमी एक कितें केलां, एक डॉक्टर्स आसा जे वॉलंटियरली काम करतात, तांचो एक संच आसा, NGO करतात आनी ते NGO असे जे पेशंट्स आसात ते त्या हॉस्पिटलान भितर शिफ्ट करतात। 2 महिने 3 महिने शेवटचे जे घटका मोजपी पेशंट्स आसात तांकां बरे तरेन आरोग्य पेनलेस आरोग्य दिवपाक जाय, ट्रिटमेंट शेवटचे पर्यंत जावपाक जाय। हाजे खातीर पॅलिएटिव्ह केअर योजना आमी केल्ली आसात। कोणाच्याय खंयच्याय कुटुंबाक अशें आसा की घरा कडेन ताजे ट्रिटमेंट करप शक्य ना जाल्यार आमी अश्यो आयडेंटिफाय करतात आनी तांकां सरकार मदत करता आनी सरकार प्रत्येक पेशंटा फाटल्यान तांकां पयशे दितात ताजे केअर घेवपा खातीर। सो तांकां विनामूल्य ही सेवा उपलब्ध जाता आनी पेशंटाचे बरे भशेन शेवट पर्यंत ताजे केअर घेतले वता। सर कशें अप्लाय जातले आनी खंय येवपाक अशें कितेंय जालें जर जाय जाल्यार आमकां डायरेक्टर आमचो एप्लिकेशन आमकां जर म्हाका कॉन्टॅक्ट केलें, डायरेक्टराक कॉन्टॅक्ट केलें, आमच्या खंयच्याय हातून भितर केलें जर जाय जाल्यार पॅलिएटिव्ह केअर योजनेचे आमी परत एक फावट पॅम्पलेटूय काडटले की थंय त्या हॉस्पिटलान वचून ताणें भरती जावप कळ्ळें न्ही। पॅलिएटिव्ह केअरा खातीर कोणाक इन्फॉर्मेशन दिता आमी या आमची वेबसाईट आसा, वेबसायटीर लोक वेबसायटार फील हय पॅलिएटिव्ह केअर म्हणून केलें जर जाय किंवा समाज कल्याण खात्याक जर इन्फॉर्म केलें जर जाय जाल्यार आमी तांकां त्या हॉस्पिटलाक
आणि इन्फॉर्म करतात तो पेशंट ही शिफ्ट जाता. कितें डॉक्युमेंट लागता ताका डॉक्युमेंट आसतले की ते हॉस्पिटलाचे जे हॉस्पिटलान ते भरती आसतात तांचे कडच्यान तांकां एक प्रिस्क्रिप्शन ताजी हिस्ट्री ताका फर्दर ट्रिटमेंट कितें आसा वो करपा खातीर तांकां दिवपा जाय आनी ताजे जे नेमके आजार कितें आसा आनी ताका लायन ऑफ ट्रिटमेंट कितें आसा ती लायन ऑफ ट्रिटमेंट कंटिन्यू करतात ह्या हॉस्पिटलांनी. सगळ्यात पयलीं हांव आयज भारतांत डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंतीनिमतान तांकां हांव मनकाळजांतल्यान अर्ग ओंपतां. देशाचें संविधान ताणें बरयलें आनी सगळ्यांक समानता दिवपाचो प्रयत्न केलो. ताका लागून आयज देश प्रगती पथाचेर आसा अशें रुचितिल्लें व्यक्तिमत्व आसा. आनी हांव मुद्दामून कौतूक करतां आमचे मिनिस्टर समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय की ह्यो ज्यो जितल्यो पळय योजना ज्यो आसात त्यो वंचितां खातीर आसतल्यो मागीर सगळ्या लोकां खातीर आसतल्यो त्या योजनाचो लाभ सकले स्तरा पर्यंत पावपाक लागून आयज तांच्यांनी हांगा जितले हांगासरले उपस्थित आसतले तांकां ताची म्हायती बी मेळची म्हणून खुबशी म्हायती म्हाकाय खबर नाशिल्ली पण आतां जेन्ना विचारलें तेन्ना आमकां कळ्ळें. आनी खऱ्यांतली खरी बरी गजाल की आतांच आयुश्यमान भारत स्किमीचेर आतांच एनरोलमेंट जालें. तुमी पळयलां खंयचे थंयच कार्ड हें करून सो तांचें हें कितें म्हणटा तें आयचे हातूंत पयले एनरोलमेंट स्टार्ट जालें. सो एक बरी गजाल आसा की सकले स्तरा पर्यंत पावोवपा खातीर केल्लो प्रयत्न ताचो फळादीक आयलो म्हणून परत एक तर ह्या महामानवाक हांव नमन करतां. आनी तशेंच आमचे सरकार केंद्र सरकाराचे रिप्रेझेंटेटीव हांगा आसा आनी आमचे गोंय सरकाराचे आसा तांणी केल्ले हे प्रयत्न सगळे स्तरा पर्यंत पावतले अशी. सर व्हडलो स्कीम आसा आनी खूब लोकांक अवेरनस ना तेजे बद्दल कित्याक इतले बरे स्कीम गोवा गव्हर्मेंटान काडला पण लोकांक खबर ना. म्हाका एक मुद्दामून बरें दिसता की हे जेन्ना प्रदेश अध्यक्ष जाले नंतर जेन्ना म्हजो सगळे कडेन दौरो जालो आसा त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जाणून म्हणजे लोकां कडेन हात वयर काडून विचारतात. तुमी पळयलां की कोणाक ही स्कीम खबर आसा ती स्कीम खबर आसा. फाटल्या ज्या 6 वर्सान आनी जे केंद्र सरकारचे 10 वर्सान केल्ले प्रयत्न आसा ते सगळे स्तरा पर्यंत पावपाक आमी मातशे थोडे कमी आसात आनी म्हाका म्हणून बरें दिसलें की ह्या निमतान परत एकदां सगळे मागीर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं सदानंद तानावडे आसूं मागीर सुभाष फळदेसाय आसूं सगळे जाण आतां प्रयत्न करतात आनी सगळ्यो स्किमी म्हणजे ते नंबर कितले 189 प्लस जाल्ले आसा त्यो सगळे स्तरा पर्यंत लोकां पर्यंत पावयतले की लोकांक कळुनी बाबा हें तुमचे खातीर कितें व्हडलें दवरिल्लें आसा. तीच म्हाका दिसता खरी श्रद्धांजली जातली. आनी अंत्योदय ह्या शब्दाचो जो अर्थ जर आसा जो आमी परत उलयता सगळे स्तरा पर्यंत शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाक जाय ताजो एक भाग सक्सेसफूल जातलो. सर आंबेडकरांची जयंती आणि त्या निमित्तान आमी सबंद देशभर ज्या तरेन उत्साहान ही जयंती मनयतात आनी गोंयांत वार्षिक आंबेडकर हे जे गार्डन आसा हांगासर मोठ्या प्रमाणात स्टेट फंक्शन जे आसा सरकाराचें तें वार्षिक हांगा करतात आनी ह्या निमित्तान गोंय भरले सगळेच जाण हांगा उपस्थित असतात. ह्या वर्साची स्पेशलिटी हांव खरेंच आमचे मंत्री सुभाषबाब फळदेसाचे अभिनंदन करता कारण समाज कल्याण खातें जें आसा ते सदोदीत एखाद्या खात्याचें वेगळ्या पद्दतीन कशें काम करप जाल्यार तेजे कडेन शिकूंक जाय. म्हणजे पर्पल फेस्टिवल सारकिल्लें सुद्दां म्हणजे कोणाच्या तकलेनूच येवनाशिल्लें म्हणजे वेगळे पद्दतीन कितें तरी करप म्हणजे खातें हें व्हडलें अशें न्ही तें व्हडलें खातें मंत्र्यान जर विचार केलो जाल्यार तशें जावंक शकता. तें एक उदाहरण तांच्यांनी हांगा दाखयल्लें कारण एवरी इयर आमी बाबासाहेब आंबेडकरांच्या पुतळ्याक हार घालप भाशणां करप आनी वचप अशें जातालें. ह्या वर्सा तांच्यांनी एक वेगळेपण केलें की समाज कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान विविध वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसा सामान्यांतल्या सामान्य पर्यंत अंत्योदय तत्व जें म्हणटात त्या पर्यंत पावपाक लागून ज्यो स्किमी आसा तेची माहिती अवेरनेस सगळ्यांक जावचें. कांय जाणांनी जर ती घेवन आसत जाल्यार ती घेवची आनी ताका लागून तांच्यांनी हांगा स्टॉलाय हांगा उपलब्ध केल्या आनी तातूंतल्यान बरेंचशें इन्फॉर्मेशनूय मेळटा. केंद्रांतल्यो स्किमी आसत गोंयच्यो स्किमी आसतल्यो ह्या संदर्भांतली म्हायती मेळटा. आयुश्यमान कार्ड आसत दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसत बऱ्याचदा तेंचे आतां ते उलयताले की थोडेशें डबल म्हणजे प्रिमियम डबल जाता काय कितें त्यामुळे ते मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलयतले कारण आयुश्यमान भारत ही बेजिकली BPL होल्डरांक आशिल्ली स्कीम आनी आतां ती 70 एंड अबाव जे वर्सां आसात तांकां ती एप्लिकेबल केल्ली आसा. सेम एप्लिकेबल जर आमच्या गोंयचे भितर जर 2 जर जाता आसत जाल्यार ताचें सेग्रिगेशन करप ह्या संदर्भांत ते उलयतात जेणे करून रायट मनशाक ती हें मेळूं जाय म्हणून आनी ताका लागून एक वेगळ्या पद्दतीन म्हळ्यार आज आमी स्टेट फंक्शन हांगा करतात गोंयभर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान विविध सगळ्या मतदारसंघा भितर आज बाबासाहेब आंबेडकरांच्या फोटोक हार घालून थंय श्रद्धांजली दिली गेली वतली आनी देशभरा भितर कारण ज्या तरेन खऱ्या अर्थान
खऱ्या अर्थान आज काल 2-3 दीस आमी तेंचे स्टॅच्यू ज्या भागान आसात ते क्लिननेस ड्रायव्ह आसात आणि आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी खऱ्या अर्थान बाबासाहेब आंबेडकर हांचे घटनेचे शिल्पकार म्हणजे जी घटना बरयली त्या घटनेचे चॅरमॅनशीप हे बाबासाहेब आंबेडकर करताले आणि तांच्यांनी एक वेगळ्या पद्धतीचे कशा पद्धतीन देशाचे हे फुडें वचूं हें बरयलें आणि त्यामुळे हे खरे श्रेष्ठ नेते आसात आज आमी हे जी डेमोक्रेसी जी पळयतात तातूंतल्यान कशा पद्धतीन फुडें वचपाक जाय हें तांच्यांनी जी घटना बरयली त्या माध्यमांतल्यान आमी पळयतात आणि म्हणून सदोदीत सगळे कडेन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार देशान येतकच आणि खास करून नरेंद्र मोदीजी देशाचे पंतप्रधान जातकच ज्या तरेचो रिस्पेक्ट आनी सन्मान बाबासाहेब आंबेडकरांक सबंद देशभरा भितर दिल्लो आसा कारण खरोखरच ते एक व्हडले व्यक्ती आसात आणि म्हणून आमी पळयतात की आज देशभरा भितर सरकारी कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टीचे कार्यक्रम वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हे सुरू आसात हांव परत एकदा सगळ्या जाणांक ज्यांच्यांनी लाभ घेवना कारण म्हाका दिसता सबंद दीसभर ही स्टॉलां आसतलीं तांच्यांनी येवन अवश्य हांगा भेट दिवची आणि तें इन्फॉर्मेशन जें आसा तें तातूंतल्यान घेवचें इतलें हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां थँक्यू